आमच्या लोकांचो एकूच डिमांड आहा हांगा हें बंद जाचें सगळी घाण सगळें व्हांवून तेंगेले दुकरां सगळें व्हांवून पुलाच्यान येता आनी आमी हांगा गणपती बी पायतात हें बुरशीपण जाले कडेन सगळें अशें हें आमचें बंद जावचें। आज आमी हांगा सगळे लोक जमल्यात आमची गांवां जे पिगरी जाला न्ही ती आमकां सामकी आमकां गांवांत तेंकोन आसा आनी ह्या पिगरीचो आमकां भरपूर त्रास जाता। गांवांत सगळें स्मेल आनीक जे तेंगे वेस्ट आसा पळय दुकरालें तें सगळें आमगे तो उदकान सोडटा। आतां ते पावस हें सगळें आमगे गिमाक हें सगळें उदकाचें तकतकता तें दिसता आनी हें उदक आमी आमचें जें उदक आसा न्ही तें आमी आमचे धार्मीक विधीक म्हणल्यार गणपती पावोवपाक सरस्वती विसर्जन गणपती विसर्जन सगळें आमी ह्या उदकां करतात। प्लस आमगे शिगम्याचे जे कितें विधी आसा न्ही तें सगळें आमी ह्या उदकां जाता। आमकां हें सगळें उदक आमचें पोल्युटेड तसो आमकां गांवांक न्ही सावंड पोल्युटेड दुकरांचो कर्कश आवाज दीसभर प्लस घाणींनी रावपाक जायना आमकां जेवण सुद्दां चलना आनी हे उदकाचेर जे न्ही आमी आमची भाट बी आमी शिकता न्ही आमी हे उदका आमकां हात लावपाक सुद्दां वीट येता कित्याक हें सगळें उदकांक तकतकता। आमी भाट सुद्दां अंदू उदक लावपाची बंद केल्ली कडेन आसात। हे बांदता तेन्ना आमकां गांवच्या लोकांक कोणाय तेणी कांयच कळयलें ना, हे पंचायतीन कांय कळयलें ना आनी पंचायतीन कांय कळयलें ना म्हणटकीर आतां लोकांक हें घालतरीर लोकांक वास येवपाक लागलो, घाण जावपाक लागली, आवाज जावपाक लागलो म्हणटकीर लोकांनी सायनी मारून तेका 1 म्हयनो पयलीं कळयल्लें पंचायतीक आनी आतां तें चड जालां। आतां तें उदकांक वयता भायर वयता तेंगे कंट्रोल करपाक येना आनी चड वास येवपाक लागला। लोकांले कसली धार्मीक कार्य आसल्यार कितें आसलें जाल्यार तो वास गांवां सगळ्या उरपाक लागलो म्हणटकीर तेका लागून ते पंचायतीक परत एक पंच सरपंचाक आनी पंचाक धरून मिटींग दवरलेली आनी ते कारणाक लागून गांवांतल्या लोकांनी ही NOC तांकां कितें NOC दिल्या पंचायतीक ग्रामसभेक येयनासतना जी ते तेंचे मेंबरांच्या हातून दिले कडेन आसा ती रिव्यू करची आनी बंद करचो प्रोजेक्ट म्हणून नाल्यार तेणें खंय दुसरे कडेन शिफ्ट करचो। गांवांक तो तेंकोन आसा सगळें फुड्यां जाता आनी सगळी घाण आसा ती त्या व्हळाचे चड व्हळाचे तेंकोन आसा तेका लागून तेणें खंय तरी व्हरचो शिफ्ट करचो नाल्यार बंद करचो। वो आतां तुमकां फाटल्यान पळय व्हळ दिसता नालो नॅचरल नालो हे नाल्याक तेगेली सगळी वेस्ट सोडटा तो हो नालो हार्डली 2 ते 3 मिटर डिस्टन्साचेर आहा हे पिगरी फार्माचेर आनी हांगाच हेकाच तेंकोन हे पिगरी तेंकोनूच आमगेलें देवस्थान आसा। सातेरी देवस्थान, श्री सोमनाथ देवाली देवस्थान आनी जे कडेन आमी राखणदेव आनी जेका आमचे गांवची संरक्षणा खातीर गांवची रक्षणा खातीर आमी वर्साक एक बोकडो आनी एक कोंबो मारतात। आमच्या गांवांत कशेंच कसले डिसीज भितर सरनयो कांयच जावना आमचें आरोग्य बरें करून देवान दवरचें हें म्हणून आमी तेंकां सॅक्रिफायस करता देवाक। तेन्ना हो सामको इतलो लागीं क्लोज लागीं आसलेलो हो नाला हितून आमी 99.9% हिंदूच हांगा ते सगळी गणपती हाडटा आनी हे नाल्याक विसर्जन करतात। इतलो सेक्रेट आमगे हो नालो सरस्वती वेळार मुर्ती आमी विसर्जन करतात आनी सगळे आमगे देवकारी हे हांगा आसता हे व्हळाक आसता। तेन्ना हें जें पळय पोल्युटेड उदक वेस्ट येता युरिनेशन येता हो पिगरीचें तें सगळें तो हितून सोडटा आनी वॉटर पोल्युशन करता जें उदक आमी वोवपाचें नॉर्थ गोवा। सरपंच आयज तुमकां कश्टी लोकांनी मुद्दम मिटिंगे आपोवन हाडलेलें तशें तुमकां हांगसर इन्स्पेक्शन दाखयलेलें म्हणटकीर हें तुमगे मुखारली स्टेप कशें आसतलें कित्याक लोकांचो एकूच डिमांड आसा की तें पिगरी फार्म जें आसा बंद करचें म्हणून। पयर 28 तारखेक हांगसर जेनिफर लायफ स्टॉक फार्म आसा तितून इन्स्पेक्शन घडिल्लें 28 तारखेक गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आयिल्लें एनिमल हजबंड्री आयिल्ली आनी हेल्थ ऑफिसर आयिल्ले तेंचे कडच्यान कन्सर्न रिपोर्ट आमी घेतले। आमी ते दीस इन्स्पेक्ट केल्लें तो नाला आसा तो सामको तेंकोन आसा एक 3-4 मिटरां भितर नाला आसा नाला तेंकोन तेणी 6 फीट मारला तो सामको तेंकोन आसा थंय आनी तो सगळी वेस्ट आहा ते नाला वचपाची पॉसिबिलिटी चड आसा आनी तेका लागून आमी जाता तितले प्रयत्न गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीन कशें रिपोर्ट दिता आनी पंचायती वटेन पंचायत ही सदांच गांवचे वटेनची आसतले हांगसर कितलेशे लोक येयल्ले आसा आनी खरोच तेजो वास हो खरोच गांवां येता आनी तो असो एक वास आसा तो सगळ्यांक भुरग्यांक व्हडल्या सिनियरांक जाणटेल्यांक खरें हार्मफूल आसा
आनी ती एक एनओसी दिल्ली, त्याने आमचे कडेन जे एनओसी घेतली एनिमल लायफ स्टॉक म्हणून, आनी ताणें पिगरी म्हणून घातल्या. तेजेर जाता तितले प्रयत्न करून आमी लोकां फाटल्यान ती जाता तशें करून रिवोक करपाचे आमचे प्रयत्न पंचायतीचे बॉडीचे आसतले. आनी हे कन्सर्न आसा तेणें हें लायफ स्टॉक केलां, पिगरी केलां, तें गांवांत करप नाशिल्लें, खंय तरी पयस करपा आशिल्लें. गांवांत लोकांची समस्या पयलीं जाणून घेवपा आशिल्ली. ताका लागून पंचायत हे सदांच कश्टी गांवडी आसतली आनी ते जाता तितले बेगीन तेजे तोडगे काडून कितें तरी पंचायत आमकां गांवांक कितें तरी रिजनेबल आन्सर सांगतली. नमस्कार. सावड्डे मतदारसंघाच्या काले पंचायत आनी कश्टी वार्ड ह्या कश्टी गांवांत पिगरी फार्म जें आसा तें अस्तित्वांत आसा गेलीं कितलीं वर्सां. आनी ह्या पिगरी फार्माक लागून आतां लोकांक जे आसा कश्टी गांवचे लोक जे आसा तांकां भरपूर त्रास जावपाक लागले आसा. तेंची जे नॅचरल जे व्हाळ आसा किंवा शेत आसा किंवा जे तेंची विहिरी ज्यो आसा बांय ज्यो आसा त्या उदकाक खंय तरी हें जे मिश्रीत उदक जें आसा पिगरीचे फार्मांतले जे टँक ओवरफ्लो जावन किंवा टँक लिकेज जावन हे टोटल त्या व्हाळाक येता आनी त्या व्हाळांतल्यान ते शेताक येता आनी थंयच्यान ते जे बांय आसा गांवच्यो ते बांयक ते पाजरता. म्हणटकीर बांयचें उदक दुशीत जाल्लें आसा, तशेंच शेतय खंय तरी पेड्डीर जाता, तशेंच व्हाळ जे आसा ते व्हाळय पेड्डेतात. कश्टी गांवांक जर व्हाळाचें जर सांगपाक गेलें जाल्यार व्हाळाक गेले अनेक वर्सां जी आसा थंय गणपती विसर्जन आसतलें, सरस्वती विसर्जन आसतलें किंवा शिमग्याक जेन्ना हें करून येता खेळोन येता शीम जोकोन जेन्ना येता तेन्ना त्या उदकाचो इस्तेमाल करतात. आतां हें उदक जेन्ना अशें ह्या पद्दतीन दूशीत जर जालें जाल्यार हें देवाक पडटा काय कितें आनीक हें खंय तरी हानिकारक अशें उदक आसा. म्हणल्यार पिगरी फार्माक जें पंचायतीन काले पंचायतीन जें हें दिल्ली एनओसी दिल्ली ती रिवोक करची अशी मागणी लोकांनी केल्ली आसा. आनी काले पंचायतीचे सरपंच जे आसा बबन गांवकर हे सुद्दां ह्या आयज मिटिंगेक आसले आनी गांवचे जवळ जवळ 40-50 लोक आयज मिटींग घेवन ठराव घेतलो आसा की ही जी पिगरी फार्म जे आसा तें बंद करचें. कारण हे जर पिगरी फार्म जर चालू उरत जाल्यार गांवाक दूशीत उदक जालें तशी घाण जी आसा ते वास सगळो गांवाक पसरता. आनीक पळयता आमी डॅमाचें उदक जें आसा तें डॅमाचें उदक कालीक न्हंयक सोडलें आसा पायपलायनीच्यान आनीक तें मोपाक खंय तरी सप्लाय करतात. पूण तशेंच जर आमी हांगा पळयत जाल्यार हें जर पिगरी फार्मांतली जें लिकेज उदक येता आनी त्या व्हाळांतल्यान जेन्ना येता हेंच उदक काली न्हंयक वयता आनी काली न्हंयक गेले नंतर जें उदक डॅमाचें सोडटा तितून मिश्रीत जाता. म्हणून अशें दुहेरी आनीक तिहेरी म्हणटा तशें जे लोकांक त्रास जाता, जनावरांक त्रास जाता, ज्यो नॅचरल व्हाळ आसा किंवा नॅचरल ज्यो विहिरी ज्यो आसा त्या उदकाक त्रास जाता. अशें आसतना हें पिगरी फार्म जें आसा तें कित्याक जाय अशें करून हो ठराव घेवन तो दिल्लो आसा. आनीक जाता तितले बेगीन जी एनओसी पंचायतीन दिल्ली आसा ती रिवोक करची आनीक लोकांक सुस्कारा दिवचो इतले लोकांची मागणी आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर काले.